तुझो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आतांचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या बाबाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां वतेगान गोव्याच्या उतरार सोले रुजू जावंक जाय. देखून तुजे बरी आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कोळे सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो अन बावाटी ओदणू सुंदर म्हणून समज. आनी एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जाण संवसारांत कसलीच वस्त मागूंक एका मनाचे जातीत जाल्यार स्वर्गार आसता म्हजो बाब ती तुमकां दितलो. कित्याक दोग वतेक जाण म्हज्या नांवान एकठांय जातात, थंय तांचे मदें हांव आसा. खंय भाव भयणांनो, जेन्ना आमकां कोणाचें वायट दिसता आमी ताच्या तोंडार वचून सांगूंक जाय. जायते फावटी आमी सगळ्यांक सांगता तुजें नांव पिड्यार करता आनी मागीर ताका सांगता. म्हणटात आमकां तर दुसऱ्याचें बरेंपण जाय जाल्यार ताच्या तोंडार वचून सांगुया. जेजू म्हणटा जेन्ना आमी एकठांय जाता जेजूच्या नांवान तेन्ना देव थंय हाजीर जाता, देव आमची मागणी आयकता. आमच्या गोरब्यान आमी एकठांय जावन मागणें करुया, एकामेका पासून मागुया. तेच बरोबर आमी एकठांय जावन मागता तेन्ना देव आमच्या मागण्याक कान दितलो म्हूण आमी बावडोरुया.